प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव लॉरेंको पेरेरा. म्हज्या बायचें नांव मिगेल पेरेरा. म्हजी इदाद 75 वर्सां. आयज तारीख जावन आसा 15 डिसेंबराची. एक गवायकी कशी जादू मंतराचेर. गेलिसेन चॅप्टर 3 लायन 1. गिन्यान नासलेल्या गेलिस्कारांनो, तुमकां कोणें मंत्र बी केला? हीं पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां. हाचे विशीं मागणी चलोवपी एके भयणी लागीं आनी एक पाद्री भावा लागीं हांवें विचारलें. ती म्हणूंक लागलीं, तें बेश्टें बरयलां. हें बेश्टें कशें जावं येता? जेजू म्हणटा, एक तिकळी पासून काडूंक आपूण येवंक ना, पूण शार्ती पावूंक आयलां. देखून हांवें कितें भोगलां आनी अनुभवलां तें गायतां. एक गवायकी कशी. कित्याक असलें मंत्र देवाक आनी पेल्याक व्हडलो अपमान. एक पावटां कोवीट आसलो तेन्ना कोणें म्हजेर व्हडलें बोगलांड घातलें. हांव ताचेर जादू मंतर करता म्हूण इगर्जेशी ताणें लोकांक सांगलें. सांगलोल्या मनशाक आपल्याक अशें हाड म्हूण हांवें सांगलोलें तें फोडाकूं केलें. कोविटान गोंयान हाडूंक जायना म्हूण तशें ताका उलोवंक बऱ्याक पडलें. तेच परी आनी कोणाक अशें म्हाका सांगूंक लायलें. पिसो करून म्हाका रस्त्यांनी भोंवडायतले म्हूण व्हडपण सांगलें. सांगलोलें तें थोडें घडलें. सांगूंक लायलोलें तें मरून गेलें. निमाणें मेळटलें अशें म्हणटात तें रोखडेंच घडोवन आयलें. पायमोजो केस्तांव जाल्यार पालोवपी ताचेरूय बाबड्याचेर बोगलांड घातलें. घरान बसून तांची केस्तांव लायता. हे तोरीन जाणट्या मनशाक उलयलें. आपूण करता तें दुसऱ्याचेर घालतात. एक दीस कोणें म्हाका येवून सांगलें, अशें चलता म्हूण मनान दवरचें. बावाडटी मनशांक फटोवपाचें. संवसाराच्या शिमा बुऱ्यान मंतर हूंय धाडूंक जाता. देवचाराक पदवी ना अशें तूं म्हणनाका. जेजूक फोटींग करिनाका. देवचार काडूंक जायना म्हणून देवचार नांव म्हणो नाका. बाप पूत आनी पवित्र आत्म्या पदवेन देवचाराक धाडूंक जाता. कोणें करून घातलां म्हूण भियेनाका. थोडे पावटी तें फूट जावूंक येता. फूट जाल्यार बरें जालें गाळ वचनाका. आपलें काम दुसऱ्यांक पासून करूंक लायता.
आपलें ओडपण जोडूंक ती भार घेता. आपलीच बरी आसाय म्हूण लोकांक सांगता. क्रिस्तांव मनशां मोदी अशें घडटा. तोरेन जेजूचें नांव पिड्यार कोत्ता. जायतें हांवें भोगलां. जेजूनच तें पयस केलां. देवाक आनी देवचाराक पडोना म्हणटा तें ओदी खरें जावन आयलां. दुसऱ्यांनी जायतें भोगलें. कुटुंबाचें निसंतान जालें. मंत्र करपी मनीस देवाचेरूच घालताय. देवानच तें धाडलें म्हणटाय. देवाक गुन्यांवकारी कोत्ताय. तीन पावटी म्हाका कोणें ओडूं केलो. काकूट म्हजी करी नासतना. म्हजेर बोगलांत घातलो रे थाकाच दवरलो. काकुताची कोरी नासतना. ताणें त्या आत्म्याक म्हजेर धाडला तर. हो रक्ताचेर वचून हुकूम घातलो. म्हाका ओडूंक सोदतालो तो मनीस. त्याच वेळार भुंय सकला पडलो. जेजून बरेंपण हाडलां. तें आमी भोगुया. दुसरें देवचपण वो घाडयागेर वचपाचें आसल्यार बंद करुया. त्रियेक देवान पदवी दिल्या. ती वायटाचेर वापरुया. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो कोण तो सगल्यांक कळूं दी. एकवटाचो देव तो ताकाच महिमा आसदी. देवाच्या उतराक मान मेळूं दी. आयकलां म्हूण देव बरें करूं. आनी मंत्राची कसली पदवी कोणाचेरूय आसल्यार ती नांव जावन वसदी. थँक यू फॉर लिसनींग. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.